Welcome to Herald TV News Bulletin with me, Orina. With regards to organizing the controversial Sunburn Festival in Goa, High Court on Friday has pronounced its order that the festival will continue with interim arrangements arranged by the state concerning noise pollution, traffic congestion, etc. throughout the event. With the compliance of the guidance of the organizers and the state government, the event shall go on, said Advocate General Devidas Pangam. By the High Court. High Court has now pronounced the order. High Court has said that as far as Sunburn Festival is concerned, it will go on with certain conditions and some interim arrangements as far as noise pollution is concerned, as far as traffic is concerned. The state is supposed to take all precautions. There will be high officials at the site throughout the event, and as far as traffic is concerned, it will be monitored by the police. The event organizer also should take all the precautions which are to be taken in terms of the earlier directions of the High Court, and several guidelines of the government of Goa are there. They have to be all complied with, and with the compliance of with all these conditions and requirements, the High Court has said that the event shall go on, and they will monitor this, and the matter will be taken up after the event to find out whether there are any breaches, and if there is anything to be improved or any action is required to be taken. See, the law is very clear right from the Supreme Court up to our High Court. As far as Gram Sabha is concerned, the powers of Gram Sabha are very, very limited. Construction license, permissions, events, etc. These powers are not conferred upon Gram Sabha under any law. These powers are given to the Panchayat body, which is an elected body. All these powers have to be exercised by the Panchayat body. So therefore, I don't have any doubt in my mind. And as far as this country is concerned, there is no doubt in anybody's mind that Gram Sabha does not have all these powers. That was exactly argued before the High Court. All the judgments were shown. There were judgments of the High Court which were shown to the division bench. The judgment of the Supreme Court was also shown to say that the Gram Sabha does not have inherent power. It is a creature of a statute. Its powers are restricted, which are conferred upon it, and these type of powers are not there with the Gram Sabha, and that is what the law is of the country. Yes, permission in the sense that High Court has said that we are not staying the holding of this event. However, the conditions as imposed by the law, conditions as imposed by the government, and the statements which are made by the government before the High Court and by the organizer to take precautions and measures during this event will be part of the order, and those conditions will be complied with by the organizers as well as by the government. The division bench of the High Court of Bombay at Goa has provided several significant orders in connection with the public interest litigation (PIL) filed by Moses Pinto over the dust pollution at NH66 elevated corridor. The High Court has ordered the contractor to complete the hot mixing of the roads to ease traffic congestion and reduce dust pollution. Further, the corridor construction site should be illuminated properly with signboards stating proper instruction to the commuters within the span of 10 days. Ambulances and emergency services should be stationed at strategic locations in case of an emergency. Non-compliance to these directives will not be tolerated by the court, said the High Court. PIL WP number 2656 of 2024 filing has provided several significant orders and observations for improving the road conditions and public safety along the NH66 elevated corridor project between Porvorim and Giri. The main highlights include road repairs and hot mixing. The contractor, that is respondent number 7, has been directed to complete the hot mixing of specific road stretches, inclusive of the stretch between the Mahindra showroom to the Hyundai showroom at Porvorim and other pertinent locations within a span of 10 days. With regards to traffic congestion measures, issues of traffic congestion were addressed with directives for the timely hot mixing of roads, particularly near the O-Kokero junction and other problematic areas. With regards to safety and illumination, proper illumination at the elevated corridor construction site and the installation of signboards for better visibility were mandated, with deadlines set for compliance within a span of 10 days. Ambulances and emergency services, that is 108 ambulances as well as motorcycle ambulances, are to be stationed at strategic locations, and signboards displaying their contact information must be mandatorily installed along the project site within a span of 10 days.
With respect to demolition for road widening, the directives have proposed steps for demolishing obstructive structures such as kiosks near the Mall de Goa, and the same are to be expedited by the Collector North Goa. With regards to coordination and accountability, the contractor, that is the respondent number 7, must seek permissions and inform the traffic police at least 48 hours prior before any road diversions or digging is to take place. It has been remarked that non-compliance with these measures would not be tolerated well by the respective High Court. The pollution control directions which have been issued by the GSPCB to the contractor are to be implemented as well, and the contractor must respond to the board by the 20th of December 2024. With regards to the elevated corridor project continuation, it remains contingent upon the completion of road repairs and measures to prevent traffic congestion during the New Year period. The Honorable High Court has emphasized the need for collaboration among departments and strict adherence to directives so as to ensure public convenience and safety. The Goa Congress on Friday has condemned the remark made by Home Minister Amit Shah during the parliamentary session on Thursday regarding B.R. Ambedkar and demanded the minister's resignation and apology. During the session, Minister Shah stated that it has become a fashion to say Ambedkar, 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 Ambedkar. If they took God's name so many times, they would have got a place in heaven. Congress alleged that Union Home Minister Amit Shah had insulted Ambedkar during his speech. भारत रत्न डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हाजो अपमान केलो आपल्या स्पीचा भितर. ताणे सांगले की आंबेडकर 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 ही एक फॅशन जाल्या. आंबेडकर हे फॅशन न्ही, आंबेडकर म्हणटा ते आमचे पॅशन, आणि आम्ही ताचे नाव हजार न्ही लाख फावटी घेतले. काल ज्या पद्धतीन हे बीजेपीचे थोडे हांगा येऊन तमाशा करून गेले. वी कंडेम द एक्ट दॅट द होम मिनिस्टर ऑफ द कंट्री, या देशाचे संविधान ज्याच्या अंडर एक कमिटी अंडर ताणे या देशाचे संविधान बरयले, प्रत्येक मनशाचो अधिकार कितें आसा या संविधानान घातले, अशा महान व्यक्तीचे तुम्ही अपमान करता. जेन्ना आमचे लीडर श्री राहुल गांधीन पार्लमेंटाच्या भायर सायलेंट प्रोटेस्ट आंबेडकराचो फोटो घेऊन जेन्ना प्रोटेस्ट केलो, तेन्ना हेच बीजेपीचे लोक तो फोटो एडिट करून ताजेर सोरोसाचो फोटो घालता. वो आंबेडकराचो अपमान न्ही. हे काल बीजेपीचे थोडे बॉम्ब मारताले पळय तांकां विचारपा सोदता की तुम्ही आंबेडकराचो फोटो चेंज करून सोरोसाचो फोटो कसो घातलो. तुम्ही अपमान केला आंबेडकराच्या फोटवाचो. काल ज्या पद्धतीन पार्लमेंटान आम्ही पळयले की इंडिया आघाडीचे सगळे खासदार एक सायलेंट प्रोटेस्ट करत आंबेडकराच्या पुतळ्याकडल्यान पार्लमेंटान जेन्ना वताले, तेन्ना मकर द्वाराचेर हे बीजेपीचे गुंड एमपी कशा पद्धतीन तांणी इंडिया आघाडीच्या खासदारांक थंय आडयले, धक्कामुक्की केली. जे राज्यसभेचे लीडर ऑफ ऑपोजिशन आमचे पक्षाचे जे अध्यक्ष आसा श्री मल्लिकार्जुन खरगे, ताका तांणी कसो धुकलून उडयलो. तांणी स्पीकराक सुद्धा पत्र बरयला की हाजेर कारवाई जावपाक जाय. म्हाका दिसता ज्या पद्धतीन हे बीजेपीचे सरकार, मोदी सरकार अडानीचो जो विषय आसा तो कसो डायवर्ट करप, अडानीच्या विशयाचेर पार्लमेंटान चर्चा जावप ना म्हणून या देशाचो गृहमंत्री आंबेडकराचो थंय अपमान जाता. हाच्या वयल्यान सिद्ध जाता की हांची मेंटॅलिटी कितें.
On Goa's Liberation Day, Chief Minister Pramod Sawant extended his greetings to the people and reflected on the state's progressive journey. He claimed that the government has achieved more development in the past 10 years than in the previous 50 years, highlighting strides towards the dream of a golden Goa. In this edition of Street Voices, Herald TV spoke to people on their opinions on the Chief Minister's statement. Progress ह्या 10 वर्सां भितर कशे भाशेन तो सांगपाक शकता ऑन वॉट बेसीस एक खंय तर एक क्रायटेरिया आसपा जाय तें म्हणपा तें समजलां आतां फिजिकल स्ट्रक्चर येयला म्हण तो डेवलपमेंट जायना आतां हॉस्पिटल डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल येयला तेंचो फेसिलिटी ना कितलेशे स्ट्रक्चर येयल्ले आसा मॉन्युमेंट्स म्हणपाक तांकां पूण ताका फेसिलिटी ना आनी तो ऑप्टिमल यूज जायना ताचो सो हो डेवलपमेंट कन्सिडर करपाक शकना तो एक्चुअल गोंयचो प्रोग्रेस सपोज जाला आनी उदरगत जाल्ली आहा जाल्यार आजचे दिसा आमचे भुरगे अनएम्प्लॉयड यूथ आहा ते तांकां भायर वचपाक पडपा नाशिल्लें खऱ्या अर्थान जो प्रोग्रेस म्हणटा तो आख्खो स्टेटाच प्रोग्रेस जावपा जाय सेल्फ सफिशियंट जावपा जाय आनी लोक आपल्याच गांवांत रावन आपलो धंदो आनी आपले घरबार चलोवपा सारकी ताका एक संदी मेळपा जाय पूण तें आमकां दिसना सो हें तूं प्रोग्रेस म्हणपाकूच शकना ऑन द कॉन्ट्री सांगपा म्हळ्यार हे 10 वर्सान जे गोंयचे हें जाल्लें आसा डिक्लायन जाल्लें आसा की ते आनी ताका आनी कंपेरिजनूच करपाक शकना आनी त्या कारणाक लागून आमचे भुरगे आतां भायर वचपाक पडटा कित्याक अनएम्प्लॉयमेंट वाडला सामकें कितलेशे प्रमाणान वाडलें आहा अनएम्प्लॉयमेंट सो हे हाजेर पयलें लक्ष घालपाक जाय बेसिकली स्ट्रक्चर केलें कॉन्ट्रॅक्ट दिवपा खातीर तो हें करपाक शकना तो सेकेंडली डेवलपमेंट म्हणटा तो सेम रोड्सां हॉटमिक्स घालता तुमी परतून रोड्स वयर जावपाक लागल्या सो हो डेवलपमेंट म्हणपाक शकता तो सब स्टँडर्ड वर्क जाता क्वॉलिटीचे कोणाचोच नदर ना आनी हो खंयचो डेवलपमेंट म्हणपाक शकता सीएमान म्हणले तशें आपणाले टर्माक 10 वर्सांक जे काम जालां तें केन्ना पयलीं जालें ना म्हणटालो तो म्हणून की हांव सराक सांगपाक सोदतां की पयलीं जे काम जातालें टेनन्सी आनी मुणकार केसीस आशिल्ल्यो कितलींशीं वर्सां जालीं पेंडींग आसा तुवें लास्ट टायम बायटा तुमगेले भितर सांगिल्लें ऑनलायन न्यूजा की तूं 6 म्हयन्यान तो सॉर्ट आवट करतलो म्हणून केसी विलेवाट लायतलो म्हणून सगळ्या केसीच्यो त्यो आजुनी पर्यंत ना म्हणून अशेंच आमी एक बील घातिल्लें ट्रायबल्स आनी एसटी समाजा खातीर ज्यो जंगलां घरां आसा तांकां एटलिस्ट 500 स्क्वेअर मिटर जमीन दिवची अंडर मुणकार एक्टा प्रमाणे तांकां एटलिस्ट 500 जमीन दिवची सो दॅट ते घर बांदून आपले तेजेर करचें म्हणून आयज ते जर इनलिगल जे घर बांदता तेजेर आयज इनलिगल्ली ते आपणाली जमीन म्हणून घर बांदता तेजेर कोण NGOs कंप्लेन घालतात आनी ते डेमोलिशिंगाक घालतात फार्माचे सेम तशें फार्म बांदतात कोण डेमोलिशिंग घालतात सो दॅट ते सर्वायव जायना तुवेंच एक कायदो केल्लो आसा स्ट्रक्चर रेग्युलायझेशन म्हणून तो इम्प्लिमेंट बरे भशेन करून जर मुणकार केसी अंडर तांकां जर 500 जमीन मेळ्ळी आयज गोंयकाराकच गोंयची जमीन ना इवन देवळां भाटां चर्च्यो आसा तेजी सुद्दां जमीन आजुनी नांवां ना त्योच गोंयकार आयज झगडटा टेनन्सी केसीच्या अंडर त्यो तुवें सॉर्ट आवट करून तांकां दिवच्यो सो दॅट गोंयकार त्या जमनीचेर आपले घर बांदून बरे भशेन रावपाक शकतलो आयज हें जायत ना काल एक स्टेटमेंट केला आमच्या सीएमान की 50 वर्सां जालें ना ते 10 वर्सां करून दाखयला म्हणून पूण हांव सांगूंक सोदता सीएमाक 10 वर्सां फक्त स्कॅमां जालाय जॉब स्कॅम जावं आनी कितें फ्रॉड हें सगळें पूण हांव कितें म्हणटा सीएमाक की हें उलोवन दाखय बरें करून दाखोवपाचें मेन जाय न्हू फकत उलोवप भाशणी करप म्हणून हें शब्द तें हांव सांगता आतां कितें तूं आतां कितें कर ते इव्हेंट जे पळय आसा ते सोडा फक्त रीण काडून तुमी ते इव्हेंट केले ते सोडून दिया आनी आतां तुमी कितें करा ह्या डेव्हलपमेंटाचे तरी फाटी लागा 1-2 वर्स तुमकां चान्स मेळटलो आनी फुडें मागीर तुमकां गॅरंटी ना ह्या लोकांनी थरयल्लें आसा फुडें तुमकां आनी हिंगा सत्तेर हाडपाचें लोकांनी दवरना तुमकां आनी चान्सूच दिवची ना तुमकां हे 2 वर्सां तूं कितें करून दाखय तूं तरी निवडून येवनी ती साखळीक करून दाखयलें जाल्यार तेन्ना हांव मागता आमच्या सगळ्या गोंयकारां कडेन कित्याक तुमी बरो 27 बरो निर्णय घेवन ह्यो सरकाराचेर तुमी एक डिसिजन घेवपाक किंवा दवरपाचो काय उडोवपाचो ते तुमी डिसिजन घेवपाक हांव गोंयकारा कडेन मागता The Save Old Goa Action Committee intensified the efforts to safeguard the UNESCO heritage site by submitting a petition with over 35,000 signatures on Friday. Citing a news story published by
O Heraldo newspaper, residents expressed frustration over alleged political involvement by the current BJP government in enabling illegal activities. The committee reiterated their call for a comprehensive master plan and voiced staunch opposition to unauthorized land conversions and structures near Old Goa. Despite submitting their objection letters to the Chief Minister, they claim no tangible steps have been taken to resolve the issue. Drive submit केला डिमांड मास्टर प्लॅनाक लागून आनी अनवॉन्टेड प्रोजेक्ट हिंगा ओल्ड गोवा येना जावपाक. आतां एग्जाम्पल इंग्लंडाक लिवरपूल आहा. लिवरपूल वर्ल्ड हेरिटेज अंडर युनेस्को. सो थिंगा अनवॉन्टेड प्रोजेक्ट येवन तेमी तो वर्ल्ड हेरिटेज टॅग आहा तो लिवरपूलाचो काडलो. सो आमकां सेम हिंगा गोंया ओल्ड गोवा जालेलें नाका. सो तेका लागून आमी आतां डिमांड केला. आता 35,000 ऑलरेडी सिग्नेचर ड्रायव्ह जाला. लोकांकूय आता मास्टर प्लॅन जाय ओल्ड गोवा येयलेले आनी अनवॉन्टेड प्रोजेक्ट येयलेले नाका आनी आमकां थिंगा मास्टर प्लॅन जाय म्हणून आता आमी लोकल MLAकूय एप्रोच जाल्ले आहा. 3 फावटी ताका एप्रोच जाला लोकल MLA आनी तेणें आमकां पॉझिटीव सायन दिला. आपणाकूय जाय म्हणटा तो, पंचायतीकूय जाय म्हणटा आनी आतां आमकां लोकांकूय जाय. 35,000 लोकांनी सायनी मारलेले आहा जाय म्हणून. सो आतां हो गव्हर्मेंट आतां कित्याक इंट्रस्ट घेयना तो आमकां खबर ना. तेजो आतां हिडन एजेंडा कितें आहा पळय तो. आनी तेकाच लागून आतां आमी आतां लास्ट असेंब्लीन हेणें सांगलेलें आमकां, विश्वजीत TCP मिनिस्टरान सांगलेलें लास्ट असेंब्लीन एक पासून इनलिगल स्ट्रक्चर ना म्हणून ओल्ड गोवा विथीन हेरिटेज झोनान. आनी आतां लास्ट 10-11 दिसां पयलीं हेराल्डान एक न्यूज येयला. हेराल्ड न्यूज पेपराचेर न्यूज येयलेलो आहा 54 इनलिगल स्ट्रक्चर्स आहा विथीन हेरिटेज झोन बिटवीन सेक एडेगल टू बॉन जिजस बासिलिका. तेजे भितरूच 54 इनलिगल स्ट्रक्चर्स आहा म्हणून. आनी ही आतां सर्वे केला तिसवाडी मामलेदार खुर्शीद देसाय म्हणून. तेणें सर्वे केला तिसवाडी मामलेदारांसान येयला हो न्यूज 54 इनलिगल स्ट्रक्चर्स आहा म्हणून. सो आतां हांव एक सांगूंक सोदता विश्वजिता TCP मिनिस्टराक हे आतां जाता तितले बेगीन आयडेंटिफाय कर फ्युचर 54 इनलिगल स्ट्रक्चर्स आहा पळय ते आनी इमिजिएटली विदाउट डिले डेमॉलिश कर. थँक्यू. आनी हेकाच लागून आमकां थिंगा मास्टर प्लॅन जाय ओल्ड गोवा आमची सेफ जावपाक आनी तो वर्ल्ड टॅग आहा पळय तो आमकां राखपाक जाय युनेस्कोचो. तुमी म्हणटा पळय ते इतले आयडेंटिफाय जाले म्हणजे इल्लिगल स्ट्रक्चर तो जॉन म्हणटा पळय ताणें ती फायल केल्या. तुमकां तो अप्रोच जालेलो हांवें आयकला तुमी ताका कितें तरी हें दिवना सपोर्ट दिवना हांवें कितें तरी आयकलां. ना तुमकां अप्रोच जावना तो कितें तरी तुमचे कडेन डॉक्युमेंट मागलेले तेणें दिला. आमी सपोर्ट केला ते सपोर्ट केला फुल्ली सपोर्ट. आनी ते आतां हायकोर्टान ऑलरेडी आनी आतां हायकोर्टानूच आनी ते आतां हे येयला 54 इनलिगल स्ट्रक्चर्स म्हणून 54 हेराल्डाचेर येयला. लास्ट 10 दीस पयलीं 10 तारीख वो 11 तारखेचो हेराल्डाचेर ऑलरेडी येयलेले आहा ते. सो ते 54 इनलिगल 54 स्ट्रक्चर तिका येवसर पंचायतीक कांय खबर नासलें. ते आतां लॉंग बॅकसान आहा ते पयलींसान आहा ते पंचायतूय इनवॉल्व आहा. पयलींचो फार्मर मिनिस्टर मडकयकार इट इज बिलोंग टू देम म्हणून येयला ते हेराल्डाचेर क्लियर न्यूज आसा. एकलो MLA इनवॉल्व आसा ते इल्लिगल स्ट्रक्चर. कोण MLA? पांडुरंग मडकयकार हे पळय. आनीक तशेंच सरपंच ऑफ ओल्ड गोवा पंचायत इनवॉल्व आहा. जेन्ना सरपंच मिनिस्टर आनी ती ताची पार्टी इनवॉल्व आहा तसोच इल्लिगल बोंगल्या चायना BJPचे स्पोक पर्सन इनवॉल्व आहा. जेन्ना पॉलिटिकल इनवॉल्वमेंट इतलें आसा तेन्ना इल्लिगल येवंक शकता न्हू कायदे बँड करून. In response to the concerns raised regarding the Kolwa Creek being polluted, the Pollution Control Board officials along with Benauli MLA Venzi Viegas and Kolwa Sarpanch inspected the Kolwa Creek and surroundings and took samples of water for testing on Friday. The residents had raised environmental degradation and potential health risks concerns due to the release of sewage water in the creek. Control Board Sokani Kolwa Creek inspect करपाक म्हूण खबर मेळ्ळी आनी परत आमी ताका फोन मारून सांगिल्लें यू प्लीज कम हियर वेन एवर यू आर कमिंग यू इन्फॉर्म द पंचायत यू इन्फॉर्म द MLA ऑफिस नाजाल्यार कितेंय रिपोर्ट घालताय आनी कितें कोताय तेंकेन आज आमी इन्स्पेक्ट केलें. जे ब्रावन कलर सेडिमेंट्स आहाय वेस्ट सेडिमेंट्स इट लुक्स लायक इट इज ह्युमन वेस्ट सेडिमेंट्स. ते ह्युमन वेस्ट सेडिमेंट्स तांकां आमी कलेक्ट करपाक लायले आनी उदका सॅम्पलूय कलेक्ट करपाक लायलो. आज हो क्रिकाचो इश्यू न्हू रिवर सालाचो इश्यू क्रिका इश्यू आनी वार्का क्रिका इश्यू हे तिनी इनहेरिटेड आहाय. आज म्हाका सुमार 3 वर्सां जातलीं आनी 3 वर्सांनी जितले पाट आमी हो इश्यू उलयल्लो
गव्हर्मेंटा गेलो एक कुशान एक्शन ना एर सगळे रेडी आहाय ते करपाक तेंक जाय जाल्यार तेंच्यान सगळे करपाक जाता पूण पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड जेन्ना हिंग येता तेंको कांयच डिसिजन घेवपाक जायना हे आमी पंचायतीनूय सील केल्ले तेंचे भाशेन सरपंचान सांगिलां कोर्टा ऑर्डर घेवन कोतोन चालू जालें जोरी तोरी हिंगा टॉयलेट नाका कित्याक 2 टॉयलेट आहाय आनी एक चेंजींग लॉकरू करपाचो जाल्यार एक करचें कित्याक तुमकां जर तरी हें मेंटेन जायना जाल्यार घोडे परत क्रिकान ही वेस्ट उडोवन क्रीक हायलायट जाता क्रीक मेड जाता टुरिजम आज सिजन जेन्ना कमी जाता क्रिसमस येवपा आनी थोडे दीस उरले आनी तेन्ना कोलवा क्रिकान म्हाका जाता हें येवप आनी अशें करून सोडप ही म्हाका जाता एक व्हडली क्रायम आनी आज ही क्रायम कित्याक जाता कित्याक पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड इज ओन्ली ऑपरेटींग बिकॉज तेंगे जो मास्टर आतां सांगता ते भाशेन चलता ना जाल्यार पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक आज हे करूंक कित्याक जायना मार्च म्हयन्यांकूय सेम इशू जालो इन 2023 क्रिकांकू सगळी रॉ सिवरेज सोडो आहा राती आमी येयलोली हिंगा ऑन द सायट सो राती येवन सोरेंच ती रॉ सिवरेज मॅन कोण लोक बी सगळे एकठांय जायन आमी तांकां बंद करूं लायलोलो युनिट टॉयलेट कम चेंजिंग रूम आनी मागीर आमी पुलीस स्टेशना बसून कंप्लेन केली रिगार्डींग दीस पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाकूय आमी आपोवन हाडलें फॉर इन्स्पेक्शन आनी मागीर विथ बायोडायवर्सिटी आनी पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आमी इन्स्पेक्शन गेल्लें इन्स्पेक्शन घेवन मागीर तेजेरूय एक्शनूय जाल्लें आनी कंप्लिटली स्टॉप केलोलो देन दे अपियर इन द कोर्टा वचोन तेमी मागीरूय एक हें हाडलें की इट्स अ पब्लीक युटिलिटी यू कांट स्टॉप द थिंग आनी तांकां डायरेक्शन दिचमू ओपन करूंक बट दे हॅव टू रिपोर्ट टू द पंचायत एन ऑल एवरी 15 days आनी रिपोर्ट करचमू पंचायतीक की तेंगेले सॉयल टँकर्स येवन कितको लिफ्ट कोताय खंयचे टायमार लिफ्ट कोताय हाको रिपोर्ट दिचमू आतां तेंगेलो इंचार्ज आहा काली अशें को हांयकडे इन्सिडंट जालो सेम मागीर ते ऑपरेट कोताले सारके आतां काल हांयको ते सिवरेज हितून क्रिकां सिवरेज रॉ सिवरेज सोडमू हांयकडेय तो इशू जालो सो आयज आमी गेयले इन्स्पेक्ट करपाक with our MLA and all the punch members as well as the locals. आनीकू आमकां ते मेळ्ळा उदकांत ते दिसती पडटा रॉ आहा ते आतां हेजेरू कोर्टान पसून हायकोर्टान पसून एक्शन घेवचें आनी इवन द ट्युरिजम डिपार्टमेंट. The shoddy cleaning work of the Salauli Dam and the canal has raised eyebrows as authorities have focused only on clearing side bushes, leaving the main canal filled with black mud. Despite releasing canal water, proper extraction of accumulated mud was not undertaken. While some parts have been cleaned, most areas remain clogged with debris and mud. This incomplete cleaning is expected to obstruct water flow, reduce efficiency and cause potential long-term damage to the canal's infrastructure, ultimately increasing maintenance costs. WRD कॅनलाची ही माती याका मळप म्हणटा कितें हें आतां उदक सोडल्यार तेणी 2-4 दीस जाले आतां ह्या 2-4 दिसां हें तण जालें जावपाक शकना कारण म्हळ्यार अशें हे 2-4 दीस हो कॅनल तेणी सारको निवळ केलो ना गेल्ले म्हयन्याक तेणी टेंडर काडलो आनी हो कॅनल निवळ केल्लो निवळ करून तो अर्दकुटूच निवळ केला आनी तितून भायल्यान निवळ केलो म्हणून कॅनल निवळ जायना कितें तितून ती भितर ती जी पळय ही भितर मळपी आसा ही माती आहा ती माती वयर काडना तेणी सायडीच्यान हें केलां सायडीच्यान निवळ केलां तणशें मारलां ग्रास कट हें मारलें आनी निवळ केलां हें भितरलो हो रेब काडून हो भायर उडोवपा जाय आसलो वॉश करून भायर उडोवपा जाय आसलो न्हू ही मळपी पळय मरे ही मळपी पळय आं कितें हो ह्या सगळे डॅमार भरला ह्या सदायबागा वयर सालावली डॅमा हो कॅनल सदायबागा साकून तें आमगे दरीवाडो कोट्टाले ते सायडीच्यान गेलो हो कॅनल ह्या सगळे कॅनलाक पळय अशी माती दोळे बेश्टे दोळ्या उदक हें लावपा लागून तेणी हें काम केलां हें सारकें काम केलें ना म्हणटकीर हें WRD हें खातें करता कितें हें कॉन्ट्रॅक्ट दिलो कोणाक हे कॉन्ट्रॅक्ट कोणें पळय घेतला हेणी हेजेर घोडबंगाल केला अशें दिसता म्हाका हेणें पयशे खाले अशें दिसता हेजे वयल्यान कितें हें सारकें काम केलें ना हें वेवस्थीत काम करपा जाय आसलें तुमी पळय घाईन करता लोकांक उदक जाय म्हणटा हें घाईन पयलीं तुमी हेजी म्हयनोभर पयलीं सारकें करपा जाय आसलें 1-2 म्हयन्या तुमी करपा जाय आसलें पावस लागता बरोबर पूण तेन्नाच्यान तुमी निवळ करपा तें बरोबर करपा जाय आसलें तुमी घाईन 1 म्हयन्याक करता आनी घाईन आतां उदक सोडटा. काही दीस पयलीं हेराल्ड टीव्हीन एक न्यूज केल्ली की जे साळावली धरणाचे जे कॅनल आसा तेंची साफसफाई जाली ना आनी 15 नोव्हेंबर म्हळ्यार ती जावपाक जाय आसलेली तेन्ना ती जाली नासलेली आनी समज 15 नोव्हेंबर जावन सुद्दां ती साफसफाई करता जाल्यार ती खंय तरी हडबडीन करतली आनी खंय तरी मागीर जे काम आसा सगळ्या कॅनलाचे ते खंय तरी मेळटा अशें जातलें आनी तशेंच जाल्लें आसा
कारण तुम्ही पळयात आतां हांव जो आसा ही भाग जो आसा कोटाले टू पाईक देव देवस्थान सांग्या वयले थंयचे म्हळ्यार कॅनल आसा आनी हे कॅनलाची जी साफसफाई आसा ही सायडीच्यान केल्ली आसा सगळीं झाडां मारलेलीं आसा एक बरें काम केल्लें आसा पूण जे मुख्य हे पळयात हो मळपो पळय हो मळपो जो आसा हो काडपाक जाय आसलेलो हेचे दोंगर जे आसा मळप्याचे ते तशेंच आसा ह्या उदका भितर आनी वर्सान वर्स खंय तरी हे जे हो जो मळपो आसा हो काडलो गेल्लो वयतालो पूण ह्या वर्साक सांगले तेच प्रमाणे जालें कारण गडबडी भितर हो मळपो काडलो ना आनी उदक पळया सोडलेलें आसा थोडेंशें आतां कितें जातलें की हे मळपो जो आसा हे उदका बरोबर पातळ जायत जायत तो वयतलो आनी जेन्ना उदक येता तेन्ना सगळो मळपो सकयल व्हांवन वयतलो कारण तो पातळ जातलो आनी वयतलो आनी सगळे जे घेटी आसा लोकांच्या भाटां शेतां वचपाचे बारीक बारीक घेटी आसा थंय वचोन आडोन उरतलो आनी जे उदक वचपाचो जो फ्लो आसा तो खंय तरी बंद जातलो आनी इतलो जो मळपो आसा हो मळपो जे उदकाचो फ्लो आसा तो स्लो करता आतां आमी पोरूं पळयलें की आवेडे केपें ह्या भागांक लोकांक उदक कॅनलांनी बारीक जे कॅनल आसा तितूंत पावना म्हणून तेंच्यांनी दुखळत उदक येल्लें तशें करून परत एकदां ही परिस्थिती येवंक शकता सो जे कॉन्ट्रॅक्टराक हे कॉन्ट्रॅक्ट दिल्ले आसा WRD डिपार्टमेंटान सो तेंचे कडल्यान ही साफसफाई करून घेवपाची रिस्पॉन्सिबिलिटी WRDची आसा आनी त्या कॉन्ट्रॅक्टराची आसा पूण कॉन्ट्रॅक्टर समज असो बेजबाबदार आसत जाल्यार ही कामां अशी जावंक शकना सो WRD हेजेर लक्ष दिवपाची गरज आसा आनी जाता तितले बेगीन हो जो मळपो आसा कॅनलां तो डेंजरस आसा कारण उदक फ्लो जावपाना तो काडून घेवपाची गरज आसा हेराल्ड TV खातीर गौरी सतरकर. Minister of Animal Husbandry Nilkanth Halankar on Friday outlined plans for implementing a stray dogs policy across Goa, emphasizing sterilization efforts across the state and appointing dog catchers to control the growing stray dog population. The minister also announced that dog owners who fail to register their pets and allow them to breed will face heavy fines. However, leader of the opposition Yuri Alemok criticized the government, accusing it of not being serious about sterilization initiatives and failing to effectively utilize allocated funds for the issue. Assembly, आम्ही सांगलेली की स्टे डॉग्स पॉलिसी हाडटा आतां स्टे डॉग म्हणटा की व्हडलो सिरियस इश्यू तो त्या खातीर आमी सजेशन घेवपाक NGOs आनी सर्टन MLA आपल्याली ऑपोजिशन घेवपाक मेन इम्पॉर्टंट कितें आसलें की आमकां जाय आसलें सजेशन स्टेरिलायज करपाक आनी जास्तीत जास्त कुत्रे वाडोवंक जायना जेन्ना जे आमी आतां NGOs हे करता तांकां अडचणी येता तांकां फंड आमी पंचायतीकूय दिता थंयसरूय अडचणी येता सो आमकां एक सेपरेट ह्या दुसरो पर्याय काडून म्हणजे ही पंचायती म्युनिसिपालिटी आसून तेजे बरोबर दुसरो आनी पर्याय करून आनी जास्तीत जास्त स्टेबलायज करप आनी बर्थ कंट्रोल करप एनिमल बर्थ कंट्रोल करपा खातीर आमी कितें उपाय योजना करतले आनी हेज्या खातीरूच आमी घेतलेली कारण NGOs करता आमच्या हॉस्पिटल करता जायना सो चडशे NGOनी बरी सजेशनां दिली तेंची आमी घेतल्या आतां ती सगळी स्कुटीन एक आठवड्या पर्यंत करतले डॉग कॅचर जे आहा हेंकाय घेतले आनी बाकीचे जे कोण तेंचे सांगल्या प्रमाणे सर्वे करप कसले फिडींग करताले तेंचे कडसून घेवप जेचे कडेन कुत्रो ब्रिडींग करता ती कितें करतात फाल्यां जालें जल्माक येयली कुत्री तर ती येता आसतना 5, 6, 7, 8 कितें तरी येता तितून जे बऱ्यांचे 1-2 दवरतात बाकीचे व्हरून रस्त्यार सोडटात त्या खातीर तशें करूंक जायना म्हणून जे कुत्रो जर आमचे कडेन रजिस्टर ना तेणें ब्रिडींग घरान केलें जाल्यार ताका हेवी फायन मारप. Several things. Basically, there is a total failure on the part of the department. In the last 15 years, there is absolutely lethargic attitude. हांव कित्याक म्हणटा कित्याक जो budget head हा about 3 crores, hardly 58 lakhs have been utilized relating to the sterilization program. Now, we have to do it on the war footing. The NGOs felt जे local bodies are, they are not cooperating with them. Payments are pending for 7-8 months. There is no facility. सरकाराक दिसता की नॉर्थ गोवा आणि साऊथ गोवा हे 2 डिस्ट्रिक्टान सेंटर कोतले म्हणून the sterilization of 100 per day will be carried out. And that's all we have in this newscast. Thanks for watching Herald TV. Catch us on all our social media handles. Take care and goodbye.